Psalm chapter 55 verse 16. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सरीसभर म्हाका निवारतलो. Psalm chapter 55 verse 17. सांजेर सकाळीं दनपरां हांव रुदान करतां आनी सुस्कारतां आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. Psalm chapter 37 verse 27. वायटाक पाट कर, बरें तें तूं कर आनी सदांकाल तुका एक निवास आसतलो. Hebrew chapter 12 verse 14. बूध बाळ आनी सत्राय सकटा लागीं समाधानात जियेवंक आनी बागेवंत जावंक सोदा तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. प्रमाणे शुभवार्ता चॅप्टर 1 to 5. वेळा काळा परबे सोबदो आसलो, सोबदू देवासवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीस तो देवासवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव जडलो आनी तो जिवीस मनशा कळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जाले ना. आनी सबदू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.